Farmers near Bodgeshwar temple in Mapsa have raised concerns over the stray cattle entering their fields and damaging crops. They said the issue continues every year despite complaints to the Mapsa Municipal Council and urge authorities to take immediate measures to prevent further losses. बरोबर सगळे नाशाडे करून होते हितून आमकां मेळटलें कितें बेगींतल्या बेगीन आमच्या चेअरमॅनान हितून लक्ष घालपाचें शेतकऱ्यांनी शेतां करपाचे काय ते गोरवां फाटल्यान धांवपाचे. कोणाची गोरवां आहा पळय तांकां विनंती करता हात जोडून की आपली गोरवां आतां सोडपाचें ना कित्याक आमी तोरो घातलेलो इतलें आमी मेहनत करून जर हें करता तर लोक जर अशेंच गोरवां सोडूंक लागले जाल्यार कितें जातलें आमकां मेळटलें कितें. आतां आमी हांगासर वर्सान वर्स आमची पुर्वजांनी शेतां राखून दवरलेली आहा पळय ती आमी वर्सान वर्स करता कितलींशीं वर्सां जालीं. सो आतां आमकां मेन आतां त्रास कितें जाता की आतां आमी तोरो आमचो लायता थोड्यांनी ओपलेले आहा आनी आतां गोरवां सगळीं पळोवंक शकता तूं गोरवां सगळीं हांगसर नाशाडी करून दवरता सगळे खावन दवरले अर्दे. आनी मेन म्हणटा आमी मुन्सिपाल्टीकूय कळयलें एक्चुली ते एनिमल एंड हजबंड्री मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालपाची गरज आहा कित्याक आमी शेतां करता आतां सरकार म्हणटा शेतां करा युथांनी फुडें सरपाचें तरी आमी हांगासर काम धंदो सोडून हांगा शेतां राखपाक येता तरी आसतना हांगासर कांय आमचें हें चलना तरी गोरवां भरता आनी आमी हें आमचें 23 जुनाक आमी एक मुन्सिपाल्टीक एक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें की तुमी गोशाळे कडेन MOU करा आनी ह्या गोरवांक खंय तरी ते धरून व्हरतले. जो पर्यंत MOU करना तो पर्यंत गोशाळा हांगासर कसलेच ते एक्शन घेयना ते म्हणटा पयलीं मुन्सिपाल्टीन नाजाल्यार पंचायतीन आमचे कडेन MOU करपाक जाय आनी एक्चुली गव्हर्मेंटा तर्फे तांकां सगळे पयशे मेळटा आमच्या मुन्सिपाल्टीक कॅटल पावंड बी घालपाक पण ते आतां पयशे आतां खरेंच तेंचे हें करता ते यूज करता ते कितें करता तें आमकां खबर ना. बेगींतल्या बेगीन आमच्या चेअरमॅनान हितून लक्ष घालपाचें कित्याक ते कृषी मंत्री आतां आसा तेज्या हातीन आहा हे डिपार्टमेंट तेणी लक्ष घालपाची गरज आहा कित्याक आमकां शेतकाऱ्यांक खूब त्रास जाता आनी हें लुकसाण जाता शेतां करून फायदो कितें हेजे फुडें कितें जातलें. किती वर्सां जाता शेतां करता तुमी? आमचे आतां पुरवस करतले तर जवळ जवळ 40-50 वर्सां जालीं आमी करता तेच्या फाटल्यान आमी करून येयल्ले आहा आनी ती आमी परंपरा चालू दवरल्या. सो आतां मेन तुका त्रास जाता की शेतां करताना तुमकां गायी हे सगळ्यो गोरवां म्हण येता. सगळे हे करता न्हू सगळे हे करून दवरता पळय सगळे हे केल्ले आहा खाल्लेले आहा अर्दो ही हेवटेन तेवटेन म्हटल्यार हेवटेन गिरी सायडीसून चड येता ही म्हणून येता आतां समज दिसता पाडो पळय तोरवो घातला तितून आपलें हें करता शिंगांनी आतां तेजे सगळे चडून उडयता हे मातशें कोणी प्रशासन आहा ते हे अशें एवरी इयर नुकसान जाता. ना हे पावसाचे असतात आता तरी असता. आमी तोरवो वाडोना तोरवो वाडटकूच आनी अशें चालू वाडटा तितले खातात वाडटा तितलें खाता. एप्रोप्रिएट पर्सन आमी म्हणटा की हेजेर लक्ष दवरूंक जाय आनी आमकां एक शेतकऱ्यांक हांगा जो त्रास जाता तशें हें करूंक जाय हेंच आमगेलें देवस्थानान आनी देवानूय आमकां सामान घेवन आमी इतर आमी मागता. मग तुमकां ते राखचें पडटा आतां. रातच्या पडटा आनी कोण रातचे आनीक म्हशी सोडून घालता कोण तो तेंच्या गळ्यान बेल्ट आसता ते आनी खूब येता सारके ते बसता कोणा घालता सगळें आमचो तोरो पिड्यार जाता सगळो. हेजेर मातशें सरकारान लक्ष दिवचें जाता तितले बेगीन आनी हे वर्सान वर्सां अशेंच आहा तीच सेम स्टोरी आमी आतां रिप्रेजेंटेशन दिवन सुद्दां आतां कितें आतां एक्शन घेतलें म्हणून आमी वाट पळयतले पण अजून कांय ना 15 दीस जावन गेले. क्लियर आमकां त्रास जाता कित्याक प्रत्येक जेन्ना शेताचें हें जालें चालू की पावस पडलो काय गोरवां आपशींच कोण सोडून घालता ते जे कोणाची गोरवां आहा पळय तांकां विनंती करता हात जोडून की आपली गोरवां आतां सोडपाचें ना कित्याक आमी तोरो घातलेलो आहा इतलें आमी मेहनत करून जर हें करता जर लोक जर अशेंच गोरवां सोडूंक लागले जाल्यार कितें जातलें आमकां मेळटलें कितें. बेगींतल्या बेगीन आमच्या चेअरमॅनान हितून लक्ष घालपाचें कित्याक ते कृषी मंत्री आतां आसा तेज्या हातीन आहा हे डिपार्टमेंट तेणी लक्ष घालपाची गरज आहा कित्याक आमकां शेतकाऱ्यांक खूब त्रास जाता आनी हें लुकसाण जाता शेतां करून फायदो कितें हेजे फुडें कितें जातलें. हे हांगरूच म्हणून न्हू सगळे कडेन जे कडेन आमी वयता पळय सर्वला एके वाटेन सर्व लायता खरें पूण दुसरे वाटेन गोरवां आसताच शेतां. शेतकाऱ्यांनी आतां तूं म्हणटा बरोबर आहा की शेतकाऱ्यांनी शेतां करपाचे काय ते गोरवां फाटल्यान धांवपाचें हो एक मेन व्हडलो इशू जाता. हो हांगरूच न्हू जर आख्ख्या गोंयभर आनी खंय खंय आमकां ऑर्डर आसता थंय वयता जे एरियेक शेतां कशी गोरवां ना अशें जागो आमकां एकूय मेळलो ना. गेले 22 दीस जाले आमी शेतान आहा भात लावंक वयता पूण खरें तुका सांगू हे आतांच न्हू गेली 7-8 वर्सां तरी आमी पळयता पूण कितें तरी हेचेर तोडगो काडूंकूच जाय. हे तरी ओपन स्पेस आख्ख्या म्हापशेची काय खोर्लेची काय आनी खंयची काणकेची पर्राची निरवडची ही हांव तुका सांगूंक शकना पूण एक्झॅक्ट लोकेशनूय सांगूंक मुश्कील जाता. आनी हे आतां तुमी पयले आसतले ते
पणजेच्या रोडांसून जो जसो कितें पावस तो येयल्ल्या भाशेन सामको हे आतां शेतकार इतली मेहनत घेवन शेतां लायता खरी पूण तेचो तरी गोरवां फाल्यां परवां जेन्ना वाडटले आनी विकतले जेन्ना तर गोरवां नाशाडी करून ती शेतां करून फायदो कितें आहा तेचो तेचो मोबदलो कितें तरी मेळोंक जाय शेतकाराक. हांव चड कांय उलयना ह्या बद्दल, हांव एकूच सांगूंक सोदतां जी पळय देवाची गोरवां एक तर सरकारान कितें फेसिलिटी करून हेच्या आदी केल्ली. फॉर एग्जाम्पल हांव सांगता हांवें वाचलेलें की कलांगूट ज्यो पळय गोरवां भोंवताल्यो ते लोकल एमएलएन ती सगळ्यो उखलून शिकेरे ट्रान्सफर केल्ली. अशी तर एक 15 दिसांनी अशी तर मोहीम तर करून तर ती गोरवां तर थंयसर मेळटा थंयसर दी जाल्यार हे शेतकारांक कितें लायल्लो तेचो 2 रुपया तेचो मोबदलो मेळटलो. नाजाल्यार म्हाका दिसना ही गोरवां येवन ही शेतां दवरीची.